रानपाक बिनपाक खंय घरा कडेन व्हरून दवरला धोबी व्हरतात पण रानपाक म्हणून तुम्ही बायलो हाडल्या त्यो रानपाक तांकां कळना आनी व्हडले व्हडले ऑफिसर या डीजी आयजी एसपी हे सगळे कोण कोण आसा पळय न्हू हेंच्यांनी आपल्या घरांनी व्हरून हांकां कामाक दवरल्या हेंच्यो बायलो रानी नाका कितें हेंच्या घरान कोण वावराडी नाका कितें म्हणजे चोरयो वाडलेल्यो आसा दरोडा आपले पडटा खून जाता रेप जाता अशा वेळार पुलिसांचो प्रत्येक पुलीस स्टेशनात कितले तरी पुलिसांची गरज आसता थंय तुम्ही धाडिना आनी एक रिटायर डीजी आहा तेणेय बी आपल्या घरान तूं रिटायर जालो तूं गव्हर्मेंटाचो पेन्शन खावपा तुका रे गव्हर्मेंटाचे कित्याक जाय जे भुरगे लास्ट इयर गेल्ले त्याच भुरग्यांक खंय परत हेंच्यांनी काडला धाडटा ताका धाडे धांवता 2000 वयर तुमचे पुलीस आसा प्रत्येकाक सगळ्यांचो टर्म येवनी न्हू एकट्याकूच धाडप ते कित्याक तांकां परत धाडप ते कित्याक पयशे घेयना 1.5 लाख 2 लाख तुमकां पगार आसा दवरा बरें कोण गरीब मनशांक म्हणजे तांकां धाडपाचें ना तुमच्या घरान आयदनाक आसता म्हणून तुमी तांकां धाडिना PSI साखळेन दवरला तो PSI ताका धाडिना कित्याक कोणाच मनीस म्हणून तांकां सांबाळून दवरता तुमच्या बायलांक मातशें रांदूंक लाय घरा कडेन आनी तांकां मातशें धाडा तांकां कळोनी की तुका न्यूज मेळ्ळो आहा आमच्या गोंयान IRB पुलीस आसा आनी IRB पुलीस पळया तांकां सेंट्रलान ट्रेनिंग दिल्या कारणान ज्या ज्या जाग्यार इलेक्शन जाता त्या जाग्यार ह्या IRB पुलिसांक धाडचें पडटा तसो तेंचो कॉन्टॅक्ट केल्लो तशें तेंचे एग्रीमेंट केल्ले आसा आनी हेकाच लागून तांकां अशा रितीन खंय तरी म्हणजे ज्या जाग्यार इलेक्शन बी जाता पळय न्हू त्या जाग्यार मुद्दम न्हू त्या भुरग्यांक हांगासून गोंयासून धाडचें पडटा नॉट फक्त गोंयानूच हें चलना महाराष्ट्रान सुद्दां IRB आसा पुणा बी तशें जाग्यार सुद्दां IRB आसा त्या जाग्यारसून वयता कर्नाटका जाणा म्हणजे प्रत्येक स्टेटीन हे IRBचे जे पुलीस आसा ते टायम टू टायम जळा म्हळ्यार इलेक्शन आसा जाल्यार एक दुसऱ्यांक हेल्प करपाक पुलीस बंदोबस्त कमी असल्या कारणान ह्या भुरग्यांक काम घेता आतां तुमी पळयशात की IRB आमी हेज्या पयलीं आमी कितल्या फावटी तरी IRBची कंप्लेन म्हणजे IRBन जे आसा तांकां कित्याक धाडिना अशें म्हणून हें जालें एक PSI म्हणून केलो विदीन ताका 15 वर्सां भितर हवालदार जालो ASI जालो आनी PSI बी जालो येद्या व्हडल्या घरान तो आतां थंयसर आसा एक कारकून एक LDC आहा LDC रांदपाक रावलो ह्या IRBचो एक पुलीस आहा तो LDC आनी तो घरान खंय कोणाच्या रांदपाक ही लज कशी न्ही म्हाका आनी व्हडले व्हडले ऑफिसर आहा DG IG SP हे सगळे कोण कोण आसा पळय न्हू हेंच्यांनी आपल्या घरांनी व्हरून हांकां कामाक दवरल्या हेंच्यो बायलो रानी नाका कितें हेंच्या घरान कोण वावराडी नाका कितें म्हणजे फुकट सवय हे पुलीस मेळटा IRB म्हणून हांकां हेंचो घोष्टो काडप हे भुरगे आसा कित्याक अरे आज गोंयान ज्या जाग्यार पुलीस बंदोबस्त कमी आहा त्या जाग्यार पुलीस स्टेशनार धाडा मरे चोरयो वाडलेल्यो आसा दरोडा आपले पडटा खून जाता रेप जाता अशा वेळार पुलिसांचो प्रत्येक पुलीस स्टेशनात कितले तरी पुलिसांची गरज आसता थंय तुमी धाडिना आनी हे ऑफिसर सगळे तांकां पुलिसांक रानपाक बिनपाक खंय घरा कडेन व्हरून दवरला धोबी व्हरतात पण रानपाक म्हणून तुमी बायलो हाडल्या त्यो रानपाक तांकां कळना जाल्यार गोंयान कितले तरी बायलो अशे घरान रानपाक बिनपाक वयता तांकां व्हरून दवरा फुकट सवय मेळटा म्हणून हे ऑफिसर सगळे जाण एक रिटायर DG आहा तेणेय बी आपल्या घरान तूं रिटायर जालो तूं गव्हर्मेंटाचो पेन्शन खावपा तुका रे गव्हर्मेंटाचे कित्याक जाय हे कोण तांकां विचारना सगळे न्ही भितरल्यान अशें आमकां दिसता की व्हडले रॅकेट आसा कशें आनी आतां न्ही इलेक्शनाक जे भुरगे लास्ट इयर गेल्ले त्याच भुरग्यांक खंय परत हेंच्यांनी काडला लास्ट इयर खंय बिहाराक वयताना मदीं एकट्या भुरग्याक खंय मदीं शिरो पळय आसा त्या शिरोनसून खंय रगत पडटा म्हणून खंय ताका ट्रेन थांबोवन खंय ताका हॉस्पिटलान व्हेलो थंय एडमीट केलो खंय ताका आनी आतां तेजी प्रकृती बरी नासतना सुद्दां खंय ताका परत जातलो बरें तुमी म्हणजे लोकांक जे लोक मोव आसा ताका तुमी खणत रावता आनी तुमच्या घरादारांनी आसा तुमकां जेंची घरां आसा मिनिस्टरांची आनी ऑफिसान तांकां लागून तुमी तांकां सांबाळून दवरता हांगा धाडा बरें सगळ्यांक कामाक धाडा आनी सगळ्यांक काम पळोवनी न्हू सगळ्यांक काम करून धाडटा ताका धाडे धांवता 2000 वयर तुमचे पुलीस आसा प्रत्येकाक सगळ्यांचो टर्म येवनी न्हू एकट्याकूच धाडप ते कित्याक तांकां परत धाडप ते कित्याक LDC म्हणून तेणें घरान रांदपाक दवरपाचे नाक कातरून दवरलेले सारखे कसले ऑफिसर हे आपल्या स्वार्थाक लागून गव्हर्मेंटाचो हो स्टाफ हे लोक आपल्याक जाय तशें करता आनी पुलीस फोर्स हांगा आसा तो कमी आहा कसलेय गजाली पुलीस फोर्स आसा तो मेळना हांगासर जाय तेन्ना पुलीस स्टेशनाक कितें जाय शॉर्टेज अशें जेन्ना शॉर्टेज म्हणून तुमी तुमचो स्वार्थ घेता पयशे घेयना 1.5 लाख 2 लाख तुमकां पगार आसा दवरा बरें कोण गरीब मनशांक काम करपाक पोट भरोनी तांकां हे गव्हर्मेंटाचे कित्याक म्हणजे आयते खावपाची संवय जाल्या आनी हेका लागून हे सगळे नाटकां आमचे कडेन कोणें आमकां तुका खरें सांगता लज दिसलें हांवें तो सगळो चार्ट पळयलो कोणागेर कितले लोक कितें लोक अशें सगळें आसा त्या लोकांक धाडिना एकदां फेरी मारून येवन न्हू म्हणजे तांकां धाडपाचें ना तुमच्या घरान आयदनाक आसता म्हणून तुमी तांकां धाडिना तेंच्यांनी जे वयता तेंच्यांनी कितें गुन्यांव केला सगळ्यांक व्यवस्थित खरें म्हणून जालें आनी तांकां तुमकां प्रमोशन दिवपाकूय जायना तुमी तांकां काडून वाट्या ते पयले प्रत्येक फावटी वयता म्हणून तांकां तुमी प्रमोशन दितले ना तुमकां कोणा यूज करता ते PSI साखळेन दवरला तो PSI ताका धाडिना कित्याक कोणाच मनीस म्हणून तांकां सांबाळून दवरता म्हणजे खणीत रावा तुमी गरिबां तुमकां जाय तशें IRB पुलिसांक प्रत्येक जाग्यार धाडपाक गरज आसा पळय सरकारी नोकर लोकांक जाय म्हणून नोकर तांकां खंय कमी पडटा थंय धाडपाचें सेक्युरिटी खंय आसा ताका जे रांदपाक खूब बीक घेतल्या ते तुमच्या घरा कडेन रांदूंक न्हू तेंचे खंय कॅम्प आसता तांकां खंय वचपाक जाय त्या वेळार ते खूब घेतलेल्या हांसोंक येता म्हाका हेंच्या हे ऑफिसरांच्या बायलांक रांदूंक येयना आनी अशें दादल्यांक व्हरून रांदूंक हें करता म्हणजे स्वार्थ असले कितें स्वार्थपणां करतात IRB पुलिसांचे फाटल्यान तेंच्या भितून जो कुजबूज जाता
आज IRB पुलिसाच्या भितर जे कुजबूज जाता, जे पुलिसांच्या भितर कुजबूज जाता ते आयकून शॉक जाता आम्ही की हे कितें चल्लां काय म्हणून. सरकारान हेजेर लक्ष घालूंक जाय. सरकार हेजेर लक्ष घालिना कित्याक सरकारूच जाल्यार स्वार्थी आपल्याक जाय जाय तशें व्हरून दवरल्या आनी पुलीस स्टेशनार शॉर्टेज दवरल्या. लोकांच्या सेवेक लागून तुम्ही हे घेतलेले आसा, लोकांक जाय म्हणून घेतलेले आसा का तुमची सेवा करपाक जाय म्हणून करपाच्या. तुम्ही बी नोकरच लोकांचे, तुम्ही बी लोकांचे नोकर जाल्यार तुम्ही अशा रितीने त्रास करपाचे हेंकां. म्हाका खरें म्हणून जाल्यार न्ही दुसऱ्या फावटी जर अशें केन्ना म्हाका कितें आयकूंक येलें न्ही सगळ्यांचे केशी घालूंक येतले, सगळ्यांचे केशी घालता. कितें लज नासलेल्या भशेन त्या कुकांक व्हरून घरान रांदपाक बसयतात तुमच्या घरान आनी त्या कॅम्पान कोणी रांदप 140 कितें तरी तशा फेर मारपाचे रांदपाचे अशें म्हणून सगळो स्टाफ आसा. त्या स्टाफांक व्हरला आपल्या आपल्या ऑफिसरांनी आपल्या आपल्या फाटल्या दिसांनी तो कोण म्हणून एक IG आसलो ते उलयला म्हणून तो हांगासून ट्रान्सफर जालो आनी आपले पुलीस काडल्या. आतां एक रिटायर्ड DG आहा गोंयान बंगले बांदतात हे लोक येतात आनी आपल्या आपल्या घरा कडेन हे लोक पुलीस डिपार्टमेंटानसून वतात आनी पुलीस सगळे एकावटे रावन सगळे आयकून सगळे हे करता आनी त्यांच्या बाबड्यांचे मरण करता. खंयच्या होमगार्डाक त्रास करता तुम्ही, खंयच्या ह्या पुलिसांक म्हणजे IRB पुलीस आसा तांकां तुम्ही त्रास करता. कसले हे तुमचे. सगळ्यांक सारखे रावा. फाल्यां देवाक तोंड दाखोवंक जाय तुमकां, देवाक तोंड दिवंक जाय, देवाक जाप दिवंक जाय. खंय ना फुडें 4 दिन की चांदणी आनी मागीर अंधेरी रात. हेंचो कितें ते आतां 23 तारखेक ते परत वचपाचे काय लास्टा मार आसलेले तेच आतां न्ही परत तेच. पण इतले आसा तांकां कितें करता. तुमच्या घरान पळय बसयल्या तांकां धाडपाचें येना. तुमच्या बायलांक मातशें रांदूंक लाय घरा कडेन आनी तांकां मातशें धाडा. तांकां कळोनी की तुमी अशी पार्सलिटी पॉलिटिक्स करतात मेल्ले तुम्ही पॉलिटिक्स करून आपलो सॉर्ट करता. हांव न्ही केन्नाय तुमकां खरें सांगता पुलिसाच्या एगेन्स्ट उलोवंक येयना पण कोणाची तरी आवय घरा कडेन बरीना, कोणाचो तरी बापूय सिरियस आसता, कोणाची बायल घरा कडेन हें आसता. हें सगळें बी आमकां पळोवपाची गरज आसा. सांगलेलें ना तुका वचपाकूच जाय, तुवें पळोवपाकूच जाय. तुझ्या घरान बायलेक रांदूंक कळना म्हणून तुवें व्हरून पुलीस दवरल्या अशें म्हणून विचारीन दिसता. मागीर ल दिसना हे असले करता. ऑफिसरांनी म्हणून ऑफिसर कसो रावपाक जाय हे असले नाका जाल्ले करून पळय न्हू लोकांची वाट लायनाका आनी कायद्या विरुद्ध काम करनाका. कायद्या विरुद्ध माती अति जाले की न्हू माती जाता ते आनी उदक हांगा पर्यंत पावले न्हू मागीर कितें जाता ते तुमकां खबर आहा. ह्यो बरें करूं.